दक्षिण गोंयांत खर सुरक्षेत 8 देशांच्या विदेश मंत्र्यांची एससीओ परिषद द्विपक्षीय बसका जाल्यो। आज एससीओ परिषद रशिया चीना बरोबर द्विपक्षीय, पाकिस्ताना बरोबर शेड्यूल ना। पाकिस्तानाचो परराष्ट्र मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी पावलो गोंयांत। दाबोळे विमानतळार लँड एससीओचे बसकेत आज वाटेकार, पाकिस्ताना बरोबर द्विपक्षीय बसका ना। साखळे वेंचणुकेक सज्ज 13 वार्डांतले 2 बिनविरोध, 10 प्रभागांनी 31 जाण रिंगणात, 7,000 मतदार। वेंचणूक मुख्यमंत्र्याची बीजेपी आड सगलांनीचे टुगेदर फॉर साखळी। फोंड्या नगरपालिका वेंचणुकेक सज्ज 13 वॉर्ड 43 उमेदवार, 2 आयल्यात बिनविरोध वेंचून, निकाल आयतारा 7 मायाक। कुणय मानशेर आडायल्लो हायवे 4 दिसांनी थळाव्यांनी ट्रॅफिकाक केलो उक्तो। 25 माया सावन रस्तो रुंदीकरण सुरू करपाचें सरकाराचें उतर, रस्त्यावेली झाडां पत्रे काडले कडेक। म्हापशा नगरपालिकेचे नवे इमारतीत आदलो मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार आनी आदलो उपमुख्यमंत्री सर्गेस्त फ्रांसीस डिसोजाचे उबारतले पुतळे, बसकेत थाराव। मिशन माफिया मुक्त उत्तर प्रदेश यूपीच्या एटीएफान केलो खापो गँगस्टर अनिल दुजानाचो मेरठात एन्काउंटर। एफआयआर जाला, सुरक्षाय दिल्या, बाकीच्या मागण्यांक हायकोर्टात वचात। रेसलरांक सुप्रीम धपको, आंदोलकांचेर पुलिसांनी हात घालो म्हूण पदकां पुरस्कार परत दिवपाची शिटकावणी। येरादारीक शिस्त लावंक तालावांक आता ITMS प्रणाली। पर्वरे, पणजे, मिरामार, ताळगांव, दोनापावला युनिव्हर्सिटी रोड ते मेरशे जंक्शन मेरेन 22 माया सावन लागू। 12वेच्या परीक्षेचो रिजल्ट शेनवारा 6 मायाक वेगवेगळ्या शाखांनी मेळून 19,807 भुरगीं बशिल्ली परीक्षेक। पयल्या आनी दुसऱ्या टर्माचे मार्क एकठांय करून रिजल्ट। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 3,962, ऍक्टिव्ह केशी 36,244, गोंयांत नव्यो 39 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 271। संवसारीक प्रसिद्धी माध्यम स्वतंत्र निर्देशकात भारत घसरलो 161व्या नंबरार, मीडिया संस्थांनी उक्तायली खंत। दिल्ली लिकर गेट स्कॅमात ईडीन फायल केले चौथे चार्जशीट, आदलो पालवी मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया 29वो आरोपी। एनआयएन जम्मू काश्मीरांतल्या 16 सुवातींनी घाल्यो धाडी, दहशतवाद फंडिंगाचे केशींनी जमात ए इस्लामी कडेन संबंद आशिल्ल्या लोकांच्या घरांची तपासणी। गो फर्स्टाची विमान सेवा 9 मे मेरेन स्थगीत, प्रवाशांक पुराय रिफंडाचे उतर। मणिपुरात कर्फ्यू, लष्कर पावले मणिपुरात, इंटरनेट कनेक्शन डिस्कनेक्ट, आपले राज्य पेट्टा, बॉक्सर मेरी कॉमाक दुःख। जम्मू आनी काश्मीरात आर्मी चॉपर क्रॅश, चॉपरात आशिल्ल्या तिगांकूय भायर काडले, चॉपर अपघाता विशीं चवकशेचो आदेश। The Kerala story फिल्माचेर बंदी घालचे ना, फिल्म करपाक खूब कश्ट आसतात, सुप्रीम कोर्टाचो फिल्माचेर बंदी घालपा विशीं अर्जाचेर निर्णय। कासावले आयपीएल बॅटिंग रॅकेट धरले, 10 जाणांक अटक केल्या, सुमार 10 लाखाचे 31 मोबायल फोन, 7 लॅपटॉप, 3 इंटरनेट राउटर आनी हेर इलेक्ट्रॉनिक सामान जप्त। मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 61,000 प्लस, निफ्टी 18,150.